माझें नाव मिलाग्रीन डिसोजा. माझ्या चेड्याक 4 वर्सां काम नासलेलें आनी ब्रदरीक मागण्यान घातलें आनी ताका बरें काम मेळ्ळां म्हणून ह्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दिता आनी वाखाणटा आनी दिन वाजता. ब्रदरीन मागलें म्हण तुमी बरी जाल ना. ब्रदर मागता म्हण बरी जायना, हो की ना? बट तुमच्या भावार्थान तुमकां देवान बरें केलां. प्रेज द लॉर्ड. होय की ना? प्रेज द लॉर्ड. तुमी हिंगा रितीरेन येता ताका लागून बरी जाता. आतां तुमी येवन ब्रदर विल्सनान मागणी केला म्हणटा तो लोक 10 लोक म्हणटा अरे ब्रदर तुजे वरी बरी मिलाग्र जाता. सारकें? ताका लागून तुमी हिंगा येता, हिंगा मागणी आयकता, जेजू लागीं मागता, ताका लागून तुमी बरी जाता. होय की ना? कावळो बसलो खंय, खांदो मोडलो, दिसलो खंय, कावळ्या वरवीं खांदो मोडलो. सारकें? तुमचो भावार्थ तुमकां भर करता. टेस्टमनी दिवपाक जाय. म्हाज्या चेड्याचे एक्सिडेंट जाल्लो, हांवें मागलें जेजू लागीं, हांवें रितीरेन मागलें, जेजून म्हाज्या मागणें आयकलें आनी म्हाजो चेडो बरो जालो.